आम्ही स्वतः हिंदू चित्तले की हिंदू राष्ट्र पळय तुम्ही करूंक सोदता, तुम्ही आमकां बायलांक टॉपलेस करूंक पळोवपाक सोदता। जी धाकटे सकयले आम्ही हिंदू सकयल मदलो वयलो जाती पळय पळयता करता पळय, पयलीं हे सारखे करा, पयलीं हे सारखे करा आणि मागीर तुम्ही हिंदू राष्ट्र मागपात। आणि हे पळय टेम्पलाचे पळय देवळांचे देवस्थानाचे पळय कमिटी आसा, हे पळय देंवचारपणां चलयल्या, फालतूपणां चलयल्या। म्हाका एक सांगा रे दोणानो, तुम्ही सगळ्यांक हांव म्हणिना, पूण थोडे दोण आयज आमी दोण जात्रा आसतना लयरेचे दीस आसतना आमी सगळे जाणां उपास धरता, गॅमलिंग आनी मटको करूंक वचना, बायलांच्या लागीं वचना ना, आमी कोणा कडेच फोटींग उलयना, नाका जाल्ले नुस्तें खायना, चिकन खायना, मटन खायना, कांय खायना, लसूण खायना, कांदो खायना, कांय खायना। कितें बेश्टे पांयान भोंवता जाल्यार तुम्ही जात्रा जातकूच बारांनी वचोन बसनात रे? ते तुमकां फॉलो करपाक दिसना की आमकां लयरई मान सांगला, देवीन सांगला, जेन्ना आपली जात्रा आसतना हे सगळे करप न्हू जाल्यार तुम्ही जात्रा सोंपताच। तुम्ही कशाला पिवपाक वयता, नुस्तें खावंक वयता, तुम्ही मागीर बायलांक मारूंक वयता घरांनी। आयज कुंकळकानीचे कमिटी पळय आसा देवळाची, ते हांगा लोकांक पत्रे दिकून पावसान घालपाक दिना, दुरीक बांदपाक दिना, आपले घर मोडून 60 वर्स 70 80 वर्साची प्रॉपर्टीन रावता, तांकां आपले घर बांदपाक दिना, रिपेरिंग देखून करपाक दिना। ही नायक देसाय खंयसून येयल्या, हेंचे कडेन पयलीं हेंचे आज्या पणज्यांची पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट मागा आनी पयलीं सांग पोर्चुगीज तरी 2 उतरां तरी शिकून येयात म्हणून, आनी लिगली येयात म्हणून, लिगली येयात पेपरां घेवन। देवळांच्या नांवान देवाच्या नांवान अधर्म करपाचो बंद करा। हे जे अधर्म चलयला हे बंद करा, कळ्ळें? ना जाल्यार आमी चित्तले, आमी स्वतः हिंदू चित्तले की हिंदू राष्ट्र पळय तुम्ही करूंक सोदता, तुम्ही आमकां बायलांक टॉपलेस करूंक पळोवपाक सोदता। जी धाकटे सकयले आमी हिंदू सकयल मदलो वयलो जाती पळय पळयता करता पळय, पयलीं हे सारखे करा, पयलीं हे सारखे करा आणि मागीर तुम्ही हिंदू राष्ट्र मागपात। आणि हे पळय टेम्पलाचे पळय देवळांचे देवस्थानाचे पळय कमिटी आसा, हे पळय देंवचारपणां चलयल्या, फालतूपणां चलयल्या। हेंकां पयलीं 2च उतरां प्रॉपर्टीची पेपरां सारकी घेवन लोकांच्या घरान भितर सरपाक सांग। हे खावताक आनी न्होताक हांव लोकांक सांगता, देवळाची कमिटी पळय आसा, खंय तरी इल्लिगली लोकांची प्रॉपर्टी खावंक सोदता, तेंच्यांनी देवाच्या नांवान आमकां लोकांक खोट मारून रस्त्यार उडोवपाचें तेंच्यांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा। सगळ्या लोकांनी एकवट रावचो आनी ही फायट करची। आमी तांकां आतां कोर्टानसून नोटीस धाडपाक आसा, कुंकळे देवस्थानाच्या कमिटीक, इवन पंचायतीक जी इल्लीगल आसा ती सरपंच सगळे आमचे नायक देसाय म्हाजना बरोबर। आणि आमी ऑलरेडी जो एक आमच्या देवस्थानाच्या कमिटीक तशेंच नायक देसाय समाजाक एक कोण श्रेया दाळगरकर म्हणटा तेणी डिफेम करपाचो अपमानास्पद व्हिडिओ दिल्लो आसा, ताचे बद्दल ऑलरेडी कंप्लेंट पोलीस स्टेशनाक दिल्ली आसा। आणि PI साहेबान आमकां सांगला की 4 पर्यंत तो FIR करून ताका हिंगा पोलीस स्टेशनार हाडटलो। आमी ताका अल्टिमेटम दिल्लो आसा की 4 पर्यंत जर तें जायना आमी 4 हिंगा येतलेच आनी हेज्यांनी चड संख्येन येतले, आनी मागीर फुडली लॉ एंड ऑर्डर जो सिच्युएशन जातलो ताका तुम्ही जबाबदार आसतले म्हणून। आनी ताणें ती जबाबदारी स्विकारल्या। देवस्थान कमिटीन कांयच दादागिरी करूं ना, आमच्या प्रॉपर्टीन इल्लिगल एनक्रोचमेंट करपी लोकांचेर आमी कायदेशीर कारवाई सुरू केल्या। ही कारवाई अशीच चालू उरतली। जर ते म्हणटात की तेंचे कडेन मालकी हक्काचे पेपर आसा तर तांणी ते कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन सादर करचे। असले फटींगपणाचे व्हिडिओ करून आनी एक फामाद देवस्थानाचे नांव पिड्यार करचे न्हू। Five-star condom.
फातर्पेचे सरपंच हांव हे जे कोण पळय एक नबिता फातर्पेकर म्हण जे आयला ते नाहक सगळे आरोप करता देवाचेर जावन ते आमकां खबर ना तेजे कडेन कितें आसते पूण तेणी जे एक कोण हाडले हांगा पळय श्रेया म्हणटा ते तेणी सगळ्या रस्त्याक म्हणले हांगा देवा बिवा सो आमकां तेणे माफी मागपा जाय हांगा आनी असले आमी चलपा दिवपा ना खंयच घाटी बाहेर सवण्याचे तेणे आतां कितें सांगला ते संतोष साहेबांनी सांगले की हे कंडिशन सामके बॅड आसा आनी आमचे लोक बसते म्हणटकीर तेणे ताका सांगले की आपूण तुका सजेस्ट करता की तुवें चूक मागपाचें कळ्ळें तुका आयकाय रे तेणी सांगले आपूण चूक मागपा रेडी आहा आनी आपूण लायव्ह व्हिडिओ करता रस्ता ना जावपा ना कळ्ळें न्हू ना ना कित्याक आमकां अशें रातभर वचलें ते आपण चुकले म्हणटा आणि ते हांव पुलीस म्हणटा सोडून दी हांवें तेका सांगला रिक्वेस्ट केला सांगले ताका आमकां सहकार्य केलें तांच्यांनी श्रेया धारवाडकर आनी दुसरीची नमिता फातर्पेकर आसा तांकां अरेस्ट करून पुलीस स्टेशनार हाडले पूण ती जी माफी मागपाच्या प्रोसेसान आमी मागीर आमचे लोक एग्रेसीव जाले पूण आमी तांकां तें समजोवन की हे प्रकरण हाता भायर वचपा जायना हें सांगून आनी बाकीच्या सगळ्या पोलिसांक बी सहकार्य केलें तशेंच आमचे मिनिस्टर सुभाष बाबू सवरे जे आमचे समाजाचे नायक देसाय समाजाचे लिडर अशें आमी तांकां मानता तेय येयले आनी लोकांक कन्विन्स केले आनी फायनली श्रेया धारवाडकरान येवन आमच्या समाजाची ते जे आमच्या समाजा बद्दल उलयलें ते जे देवस्थाना कमिटी बद्दल उलयलें तेणी माफी मागली आमी ह्या बद्दल पोलिसांचे धन्यवाद मागता आमच्या लोकांनी जो जीव तोडून आज दिसभर हांगा रावन रिस्पॉन्स केलो ताकाय आमी तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं खबर आसतली की बिरेस्ताराक ती कोण एक श्रेया तेणी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो जेतून आमच्या कुंकळकांत देवस्थानाची जी कमिटी आहा मॅनेजींग कमिटी आहा तेजेर आनी आमचे नायक देसाई समाजाचेर आनी इनफॅक्ट आमच्या देवीचेर तेणी
आक्षेपार्थ भाशण दिल्लें त्या व्हिडिओन आनी आमच्यो ज्यो कुंकळकारांच्यो भावना दुखयल्ल्यो त्यो भावना आमी सकाळी एक कंप्लेंट दिन पोलीस स्टेशनाचेर PIक ऑलरेडी सांगिल्लें आसा आनी PIन आमकां अल्टिमेटम दिल्लो की श्रेया धारगळकर ती जी कोण नमिता फातर्पेकर आनी एक अभिषेक आरूप नायक ह्या तिगाय जाणांक अरेस्ट करून आज 4 पयलीं हांगा हाडटो म्हणून आनी आमी त्या प्रमाणे आमची सगळीं कुंकळकार हांगा जमलेले आहात जे आमचे नायक देसाय कम्युनिटीक तेणी हें दिलां तेका तशेंच बाकीचे जे देवीची भाविका आहात ते सुद्दां आमकां कुंकळकारांक नायक देसायक सपोर्ट दिवपाक जमले आसा नायक देसाय म्हळ्यार कितें अशें तेंच्या व्हिडिओक म्हणलेलें तें कितें तें आज आमी तेका दाखयताय आनी आमी सराक सांगलेलें की 4 पर्यंत जर ती येना जाल्यार आमी रास्ता रोको करतलो आनी देर वील बी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सो त्या प्रमाणे आज हांगा आमचें एजिटेशन चालू आहा आनी सिच्युएशन हें हाती भायर वचूंक शकता तेजे नंतर आमी मागीर कांयच करूंक शकचे ना भुरगे आमगे आयकना जातले कारण आमकां अल्टिमेटम दिल्लो पण तुम्ही पोलिसे कडेन मागणी केल्ली धरून हाडा म्हणून आतां पर्यंत कितें जाल्लें आहा आतां जो पर्यंत आमी साहेबा कडेन उलयला साहेब म्हणटा आपूण ताका ऑलरेडी मडगांवां अरेस्ट केला त्या हेका श्रेया धारगळकराक आनी दुसरी ती आमची नमिता फातर्पेकर आनी ते आमची मागणी आहा की तेणी हांगा येवपाक जाय हांगा येवन जाहीर रित्या आमची सगळ्यांची जेंची आमच्यो भावना दुखावल्या तेंची सगळ्यांची तेणी माफी मागपाक जाय नाकान फुरीस काडपाक जाय सगळ्या म्हणजे कुंकळकार नायक देसाय म्हणल्यार कोण घाटी अशें तेणी म्हणलेलें आमी घाटी न्हू आमचो जो इतिहास आसा तो तेणी केन्नाय वाचलो ना कारण ती शिक्षण ना तेन्ना हे जे कितें नायक देसाय आमी आयज ते आमी दाखयतले तेका कुंकळकारांचा विजय